काल जन्माष्टमीचे औचित्य साधून फोंडा वाठारात राजस्थानी वेंडिंग कलेक्शन या नव्या दुकानाचे उक्तावण झाले. सुखदेव सिंग हांच्या मालिकेच्या या दुकानाचे उक्तावण कृषी मंत्री रवी नायकाच्या हस्तुके झाले. या वेळार फोंडेचो नगराध्यक्ष रितेश नायक हजर आशिल्लो. लोकांनी मेहनत करून फुडें सरचे असो संदेश रवी नायकान दिलो. ऐकयात. आमचो मित्र सुधीर सिंग हेणें आज आमच्या हांगसर सूट आनी शर्टींग सगळे तरेचे कपड्याचे उद्घाटन हे कपड्या दुकानाचे उद्घाटन आतां जालां. आनी तेणें तेगेले पयलू राजस्थान ते नंबर आशिल्ले आनी थंयच्यान तेगेले हें आसा लोकां कडेन वागपाचें सगळें वागपाचें हें तें सगळें तरेचें तेगे कस्टमर हे सगळें बरें आसा तेजी फॅमिली बरी आसा तो हांगसर इतले वर्सां आसा आनी मेहनती आनी मेहनत करून आनी जो मनीस मेहनत करता तो फुडें वता. मेहनत ही मनशाक आसता जी आपलें एम आसपाक जाय ध्येय आसपाक जाय की आपूण फुडें वतलो आनी तसो फुडें वचपाचें हें प्रत्येक मनशा तकलें आसपाक जाय आनी तें त्या तकलें आसा तो मनीस फुडें वयता. जसो सुखदेव आसा वाडत आसता किदें आनीकय तेगेले भरपट जावचें आनीकय वतलें किदें आनी इवन कपड्याची फॅक्टरी घालची तेणें शर्टाची फॅक्टरी घालची करचें हें आमच्या सुखदेवान आनीक तेका सगळ्याचो तेजी बायलय मेहनती आसा चलय मेहनती आसा सगळीं मेहनत करता सगळीं आनीक हांगा जे लोकां कडेन तेगेले हें आसा प्रेम आसा हें आसा तेगेले सक्सेसफूल जातले आनी जावंक जाय आमचे सगळ्यांची मत आसा. हांव तेका आयज ह्या दिसाची हें दिता शुभेच्छा. राजस्थान केल्लो टेक्सटायल्स तेंकां 23 वर्सां जाता. 23 वर्सांच्या निमित्तान आनी आज हांव वेडींग कलेक्शन हें शॉप आज ऑनरेबल ऑर्गनायझर मिनिस्टर रवी नायक हेणी आज उद्घाटन केल्लें आसा आनी सुखदेवजी सिंग चव्हाण खूब मेहनती तेन्ना कोवीड टायमार सुद्दां तेजो स्टाफ नाशिल्लो तेन्ना एकटो आनी दीसभर रातचो सुद्दां तो बसून नायट फूल नायट करून सुद्दां ताणें कपडे शिवला. लोकांनी कितें जे कपडे शिवपाक दिले ते पेंडींग उरचे न्ही म्हूण ताणें जे वॅडिंगाचे कपडे आशिल्ले तेजे कडेन शिवपाचे ते पेंडींग उरचे न्ही म्हणजे रातभर कश्ट करून तेजे लोकांनी डिलिवरी टायमार दिली. सो आनी हेच हेजे ते तेका सक्सेसफूल जाला तो आनी आज तेणें आनी एक शॉप घातला 23 वर्सां निमित्तान तेंकां तेजे फॅमिली सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी अशेंच तेंचे शॉप आनी आनी तेणें गोंयभर तेणें सगळ्यांक नमस्कार. देवाची कृपा आनी सगळ्यांचे सहयोग सगळ्यांचे आशिर्वाद आनी प्रेमाच्यान ल्हानपणाच्यान खूब मेहनत करून फुडें सरलें आहा तशेंच सगळ्यांचे म्हाजे आशिर्वाद आनी प्रेम सदां आसुनी तेच म्हाजे विनंती ह्या सगळ्यांक.